नमस्कार, वी फॉर सांगेम फोरमाचेर आज आमी तुमचे मदीं अपडेट घेवन आयल्या। तुम्ही जाणा आसतले की रिजर्वेशन जातले ह्या खातीर बोवाळ पडलो। सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान ग्रीन सिग्नल मेळ्ळो की एसटी रिजर्व जाता 4 सीट किंवा 3 सीट, पूण खंयचे तितूंक सांग्याचेंय नांव आसलें। पूण आतां ज्यो घडामोडी आमकां कळपाक लागल्या, एसटी रिजर्वेशन ह्या फावटी जायना अशें इनपूट भितरल्यान मेळपाक लागल्या। सो ह्या खातीर आमी आज जनते कडेन संवाद सादता आसतना आमकां दिसता की सांग्यार हे फावटी आमी म्हणिल्लें की समज एसटी रिजर्वेशन जायना जाल्यार आमी कंटेस्ट करतले, आनी तितूंतल्यानच आयज आमी लोकां कडेन संवाद सादपा खातीर आयिल्ले आसा। तुमी जाणा की सांग्यार खूब विशय आसा। ह्या दिसांनी थोडे इलेक्शनाक कंटेस्ट करपा खातीर कॅन्डिडेट म्हण भायर सरल्या। नो डावट सगळ्यांनी ट्राय करपाक जाय आनी सगळ्यांकय उमेद आसा की आपूण आमदार जावचो। पण हांव एकूच लोकां कडेन उलयता तेन्ना हो संवाद सादतलो, जेन्ना आमी आमदार जावपाची स्वप्नां पळयता जाल्यार सांग्यार जे विशय पेंडींग आसा, जे ज्वलंत विशय आसा, त्या विशयाचेर उलयता तेन्ना कोणाक लागून हें जालें आनी कित्याक जालें, कोण कारणीभूत तेजेर उलोवपाक जाय, ती कापस्ताद आसपाक जाय। फाटल्या दिसांनी आमी जे विशय लावन धरले, अमिताचेर 3 FIR जाल्यो 3 म्हयन्या भितर। अमिताचेर 3 फावटी जीव गेणे हल्ले जाले, तितूंत जे एक्यूज आसा तांकां धरलेय बीन, पूण जे मेन सूत्रधार आसा सांग्या वयल्या प्रेझेंट MLA सुभाष फळदेसायाक लागून तांकां अरेस्ट केल्ली ना, हें जग जाहीर आसा। तरी आसतना ज्यो 3 FIR जाल्यो त्या खातीर अमित 3 केसी जे कोर्टांतल्यान, डिस्ट्रिक्ट कोर्टांतल्यान एंट्री बेलीर आसा, भायर सरला, तितूंत थोडी कंडिशनां घातल्या। ह्या खातीर म्हाका वगे रावपाक पडलें। पूण आतां जो टायम आसा, इलेक्शनाचो टायम, आनी ज्या तरेन आमी हायकोर्टाक बीन गेले, आनी ह्या खातीर आयज आमी जनते कडेन संवाद सादतना हेंच सांगतले की जे विशय आमी हातांत घेतलेले, जे करप्शनाचेर आमी उलयताले, जे डेरिंग करून प्रेझेंट MLA सुभाष फळदेसायाचेर उलयताले, ताका आमी एक्सपोज केल्लो, तेच आयज आमी मुखार कंटिन्यू करता आसतना जे आयज सद्याक जे कोण लिडर भायर सरल्या तांकां आमी सांगपाक सोदता, डेरिंग जाय कन्सर्न मिनिस्टराचेर उलोवपाक, डेरिंग जाय कन्सर्न प्रेझेंट MLAचेर उलोवपाचें। फक्त फंड पडले आनी त्या जाग्यार विशय वेगळो आनी फक्त सरकार म्हणलें, हेजो अर्थ असो न्ही की आमी लोकांचे विशय हाताळटले। सो हांव सांग्या वयल्या जनते कडेन इतलेंच मागता, तुमी विचार करा, जे विशय आमी गेल्या 4 वर्सां घेतले आनी ज्या खातीर 3 फावटी जीव घेणो हल्लो आमचेर जालो, आनी जे आमी स्वताक पोलीस जेन्ना हतबळ जाले, पोलिसाचेर प्रेशर आशिल्लो, अशे टायमार आमी दाखोवन दिलें की कोण फाटल्यान आसा। हे विशय अर्दिकुटे उरलेले ना, आमी हेजेर मुखार उलयतलेय बीन। पूण ज्या तरेन 3 म्हयन्याक 3 FIR जाल्यो आनी 3 केसी भितर अमिताक एंट्री बेलीचेर आयज भायर भोंवपाक पडटा, कितें उलयत जाल्यार थंय क्रायम ब्रांच किंवा जे कन्सर्न पुलीस स्टेशनांनी केसी जाल्ले आसा ते कोर्टांनी धांव घेता की आमी जे व्हायोलेशन केल्ले आसा, ज्यो आमकां एंट्री बेली दिल्ली आसा, तितूंत कंडिशनाचें आमी व्हायोलेशन केलां, ह्या खातीर आमी थोडे वगी रावले, कित्याक उलयता तेन्ना उतरां घसरता। पूण आयज जो टायम आमी तुमचे मदीं हो स्पेंड केला उलोवपा खातीर, इतलेंच दिसता की जे लिडर मतां मागपा खातीर किंवा भावी आमदार जावपा खातीर तुमच्या दारांनी भोंवता, डेरिंग करा रे बापयानो, उलया। प्रेझेंट MLAचेर एक शब्द सुद्दां तुमचो उलोवपाक तुमकां डेरिंग ना। आनी ह्याच खातीर हांव म्हणटा की लोकांनी चिंतपाक जाय। आमी कंटेस्ट करपा खातीर ह्या खातीर भायर सरल्या की जे डेरिंग आसा तें आमी करपाक आतां स्टार्ट केल्ली ना, आमी गेल्या 4 वर्सां हे लोकां मदीं लोकांचे विशय घेवन येता तेन्ना लोकांक दाखोवन दिल्लें की खंय नाल्ल फोडले, खंय करप्शन जालां, खंय कोणाक लागून हें सगळें रुखावट जाल्लें आसा।